सवीसवेर सोनवार आयतार तें सांजे 6:15 मीस आसा इगोर्जेंत. तशेंच आयताराक 27वेर 6:30, 8 आनी 9:30 वाजता आमचे इगोर्जेंत मिसां आसात. हे मिसां आमी 65 इयर्स 60 वर्सां उंच लोक आसा तांचे खातीर करतले. वाड्या प्रमाणे ही आमची मांडावळ आसा इगोर्जेंती. 26वेर सांजे 6:15 वाजता राजवोय, फालवाडो आनी कुनीनगर. 27वेर आयतार सकाळीं 6:30 वाजता इस्टर्न सायड इगोर्जे वाडो आनी वेस्टर्न सायड ऑफ रेल्वेज. 8 वाजता इगोर्जेंत वेलसांव, प्राइस, पाली आनी फाब्रिका वाडो. आनी 9:30 वाजता बेलें. जांचे वांगडी PPC वांगडी त्या वाड्याचे आसात तांणी त्या दिसा त्या मिसार वॉलंटियर्स रावचे म्हूण आमी मागता. 26वेर परब भाग्योंत इस्तेवाची. आमी परबेचे मीस रिकॉर्ड करून तुमकां धाडटले. तर आतां आमी सगळीं बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक तयार जावया. सगळीं उबी रावया. Wyświacaco tej sudelo, porwoszaco karbokaslo, zulmundu zoam co wyzwan, dysny duży am co broka. Wyświacaco tej sudelo, porwoszaco karbokaslo, zulmundu zoam co wyzwan, dysny duży am co broka. Amcha molbar nowotara, guarda gocia kozungara. Amchi zurik nove udo, tanda gocha chizubaro. Amcha molbar novodara, guarda gocha kozungara. Amchi zurik nove udo, tanda gocha chizubaro. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमयाचे जो क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, व्हडा दोबाज्यान आज आमी जेजूच्या जल्माची परब समोरमतांव. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मूळ मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें ताळोवन करूंक. हेंच तें आज आमचें तरोण आमी सोत मानतांव, नियाळटांव, समोरमतांव, अनुभवतांव. आनी ह्याच स्वताक आमी गोवाय दिवंक ह्या वेळार एकठांय जाल्याव. तर बाळक जेजूचो जल्म आमकां सगल्यांक सुवां कुरपेच्या देण्यांनी भरूंक, आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक आनी आमची परदेसांत तारवार आसात तांकां आनी आमकां सोगटांक भलायकी दिवन मोगान आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान वाडूंक आनी खुशाल जिवीत दिवंक ह्या मिसांत सगल्यां खातीर मागुया.
आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदां सांकवार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Egloso por ouvir, egloso Yeshua, egloso por mejor. Amén, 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 amén. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. आमच्या जण एकल्याच्या गौरवे खातीर मागुया. आमचे फिरगोजे खातीर मागुया. आमचे गौरवेंतले वांगडी परदेसांत आसात, तारवार आसात, ताका सगल्यांक राख सांबाळून मागुया. आमच्या कुटुंबांनी जायतीं पिड्येवंत आसात, तांकां आनी आमकां सगल्यांक भलायकी मेळूंक मागुया. आमच्या भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, आवय बापाय खातीर, घोव बायलां खातीर, दुसऱ्या वडिलां खातीर मागुया. सर्गीच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खोऱ्या उजवळाच्या परसळान तुवें भरली. कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवाच्या गोठ्यांत तो आंकवार मायेचो ओस्कोत बाळोक जालो. तरी तोच तुज्या सारको व्हड आनी पदवेदार स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीर बाबार्थान सत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार तांच्या सांगाताक सुपून उजवाडांत तुजी मोहिमा आनी संतोष बगूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बसूया. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायस प्रवेद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणा सावळेच्या देसांत रावतल्याचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष तुवें सोडयलोय. पिकेच्या सुम्यार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात. तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदभरीत जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसाक केल्लें तशें ताच्या बाराचें जू, ताच्या कांडायली काठी, ताचे जुलूम करतल्याची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोली आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळूक, दिला आमकां एक पूत. तांच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान अजांपोत बूत दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आजचो ना आनी ताचे शांतीक शीब मेर आजचो ना. तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तावन निती खाली, नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज स्थापतलो आनीक राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे पडूपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आयज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू. आज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू.
नवें गीत रचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोड गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें. जबाब. आज आमकां सोलमून आयला, सोडवणदार सोमी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रांमध्ये गाजोयात. सगल्या पोरजांक कळोयात ताची कोयतीक वीज मिता. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बें धरचें. जबाब. आज आमकां सोलमून आयला, सोडवणदार सोमी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सोर्गू सगलो आनंद बगूं, उल्हासूं आख्खो संवसार. खूब भरला दर्या सागोर, आयकू दी ताचो गुणगुण. जबाब. आज आमकां सोलमून आयला, सोडवणदार सोमी जेजू. फळां चोयत पिकाळ जमीन, बुरकुटू आनंद बरीत. रानांतलीं सोगलीं झाडां मुरगोटू कुशाल बरीत. मनसुबी प्रितुमेची, पोरजांची कोरच्याक जोडटी. परमेश्वर होबळे येता. जबाब. आज आमकां सोलमून आयला, सोडवणदार सोमी जेजू. बागिवोत पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेले वाचप. सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दिलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सोडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जियोंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो भरवसो धरून मुणगे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां स्वर्ग तरेचो कोट्टेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो कन्यो करूंक आशेतात असली आपली काशा पोरजां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Alleluia, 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 soglia canon zala, Alleluia, Jesu amcia daila. Alleluia, Alleluia, Jesu amcia daila. Alleluia, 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 Sorvespor तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumia. सगल्या संवसाराची लोक गोंटी करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगोस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोक गोंटी जाली आनी सगलीं आपआपलें नांव लावून दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाच्या गोरड्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुझ्या गाल्ल्यांतलो नाजरेत नगरांत थावन जुदेयांतल्या बेतलेहमा म्हूण
मुंडलोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गरबेस्त आसलेले मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे परसूत जावचे दीस भोल्ले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी ताका खानावळींत सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गूट लावन कावणेंत आड घालो. त्याच खेडेगांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सरशें उबो जालो आनी देवाचें तेज ताचे भोंवतणी पर सोडलें आनी ते भियेवून तरतरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियोव नाकात, पळयात व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी हो संतोस सगले पोरशेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोरवोंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी तुमकां कुणा फाळयांनी गुठलायलोलो आनी कावणेंत न्हिदलोलो तुमकां एक बाळोक मेळटलो. तेन्ना उचीत देवदूता बरोबर सर्गीच्या दोलबारांचो एक व्हड जमो दिसती पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले, महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भणीनो, नातालांचे पोरबे सोमयार एका कुटुंबाचो वांगडी परत परत खंय गोट्या सरशी वेतालो आनी ओगो रावून गोठो पळयतालो. एक दीस, 2 दीस, 3 दीस, 4 दीस जाले आनी तेन्ना खंय एक आवाज आयलो त्या गोठ्यांतलो, तुका कितें जाय? तो मनीस थंय पळोवंक उरलो, तुका कितें जाय म्हणटा तें. एक पावटी आवाज आयलो, दुसरे पावटी आयलो, तिसरे पावटी आयलो आनी तेन्ना त्या मनशान म्हणलें खंय, म्हाका ग्रेस्काय जाय, म्हाका व्हडलें घर जाय, म्हाका दुडू जाय, म्हाका हें सगलें भाटबेस जाय. आनी तेन्ना खंय थोडे घडये भितर आनीक आवाज आयलो, हें सगलें हांव तुका दितां, म्हजे लागीं आसा तें, पूण तुका पयलें दिता तें तूं घेवन वच. आनी त्या आवाजान परतून म्हणलें खंय, तुका हांव पयलें देणें दितां तें म्हणल्यार मोगाचें देणें. हें घे आनी वच आनी हें तुजें तें आसल्यार तुका सगलें मेळटलें. बाबा भणीनो, आज सुमयाच्या जल्माची परब आमी समोर उमतांव. हे परबेचो सार म्हणल्यार मोग. बाबा भणीनो, आमी तर खोलायेन हांगासर गेल्या जाल्यार जिवाचें शुभ वर्तमान 3 16वी ओळ सांगता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मळ मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण करूंक, साल्वासांव करूंक. बाबा भणीनो, राजा पातशाय झुजां करून आपलें नांव वयर काडटात, पूण जेजू ल्हान जावन मोग आपणावून बापाचो मोग परगटून मोग जियेवून क्रुसाचेर ह्या मोगाक गवाय दिवन बाबा भणीनो सुरवंडार हें नांव आपणायता.
आनी हेच तें आयच्या तिनूय वाचपांनी आमकां मेळटा. पयल्या वाचपांत इजेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप, थंयसर आमकां अशीं उतरां मेळटात. जल्मला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा, आनी ताका वळखतली ह्या नांवान अजाफोंत बूत दिनार, पोदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटीक शेवट आसतना आनी ताचे शांतीक शीम ना. हो तो सोरवंडार इजेस प्रवादी ह्या उतरांनी वर्णन करता, डिस्क्रायब करता. जाल्यार हो तो सोरवंडार हाची खबर आयचो जाबाब करता. आज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू. आज आमकां जल्मून आयला सोरवंडार सोमी जेजू. ह्या सोरवंडारची खबर बाबा भयणीनो बागेवन पावलू तिताक बरोवन आमकां खोळीत करता. हो सोरवंडार कितें घेवन संवसारांत येता? मोग घेवन येता. आनी ह्या मोगांतल्यान म्हणटा तो आमचे लागीं मागता. आमी ओ धर्मीक चाल, संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान भोगतीन ह्या संवसारांत जियोंक आनी मेल्या उपरांत ताच्या सांगाताक स्वर्गार आसूंक. बाबा भयणीनो, ह्या सोरवंडाची खबर आयच्या तिसऱ्या वाचपांत मेळटा. थंयसर आमी पळयता जेजूच्या जल्मा सुमयार बोडवे गायतात. दूत सांगता भिवू नाकात. पळयात, व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां. आनी हो संतोस सगले पोरजेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोरवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. बाबा भयणीनो, हो सोरवंडार क्रिस्त सोमी म्हजी तुमची सोडवण झुजां घेवन करून करिना, पूण मोगांतल्यान आपुरबायेंतल्यान हुस्क्यान भरून आनी भोगसून करता. आनी हाका लागून ही परब नातालाची, सुमयाच्या जल्माची आमकां चड वस्तू शिकयना. बेजीक मुळावी वस्त शिकयता ती म्हणल्यार मोगान जियोंक. आज सुरवातेची उतरां आमी उच्चारल्यांत, तातूंत अशीं आसात. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. कास्तीचें फॉर्मळ मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण करूंक. आनी हेंच तें आज आमी सोत मानता, नियाळटा, समोर रोमता, अणभवता आनी ह्या सोताक गोवाय दिवंक आमी एकठांय जाल्या. तर बाबा भयणीनो, विचारुया, जेजू मोग घेवन आयला. तो मोग म्हाका मेळूंक, तुका मेळूंक आनी तुजे वरवीं आनी म्हजे वरवीं दुसऱ्यांक मेळूंक आमी कितें करचें? आयचें दुसरें वाचप सांगता. ओ धर्मीक जिविताची चाल, संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान भोगतीन जियोंक आपयता. आज विचारुया, आमी खंयच्या जेजूक आमचें जिवीत भेटयता? जो जेजू आमचे खातीर मेला, ओ दुसऱ्यांनी आमकां सांगलोल्या जेजूक, जे जेजूक हांवें अणभवला म्हज्या जिवितांत, ताका जो सोरवंडार म्हजो तुमचो ताका, ओ आनी कोणें सांगलोली ती खबर आयकून आमी फुडें वेता. बाबा भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानांत ते गवळी खूद जेजूक अणभवतात. आनी ते अणभवतात तेन्ना स्वर्गार्थान दूत गायन करतात म्हणून महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती
ताच्या इश्टांक संवसारी. हे मोगाचें देणें हो दुसरें करिना, देवाच्या मोगान भरून देवाक मोहिमा आनी मनशाची सेवा करूंक आपयता. देवाक मोहिमा आनी मनशाची सेवा करूंक आपयता. विचारुया, आमी लांब दीक तयारी केल्या 4 सुमानाची. आमी सेवेक भेटलेली मनशां जाल्लीं. आमी देवाची कृपेन वाडोवन गेल्या, एकामेकाच्या मोगान हुस्क्यान वाडून गेल्या. बाबा भणीनो, जायतें आसा सांगपाचें, पूण सगलें आमचेर दवरलेलें आसा. जेजू हाडटा तो मोग, दिता तो मोग, जेजू दिता ती शांती आमी आपणावंक. आमी पयले सुवातेर जेजूंत रिगून रावची गरज. आनी तेन्ना म्हाका तुमकां तें मेळटा. तो मनीस परतून परतून गोठ्या सरशी वेतालो आनी गोठ्याक पळयतालो तेन्ना जाप आयकता, तुका कितें जाय. तो जायते वस्तू सांगता आनी शेवटी ताळो सांगता, तुका एकूच देणें दिता, मोग. आनी हें तर आसल्यार तुका सगलें मेळटलें. जिवाचें शिव वर्तमान 13:5 वळी सांगता, तुमच्या मोगा वरवीं सगल्या मनशांक तुमी म्हज्या शीस म्हूण कळटले. पयली वस्त आमी मागुया ती म्हणल्यार मोगाचें देणें आमकां. दुसरी वस्त बाबा भयणीन याण ती म्हळ्यार मोग दुसऱ्याक वायट करिना, दुसऱ्याक सदांच बरें करता, बरें आवडटा, बरें चिंता, बरें उलयता, बरी वाट दाखयता, बरी देख दिता, बरें शिकयता, बरें समजायता आनी बरी बूद दिता. विचारुया बाबा भणीनो, म्हजो संबंद, म्हजो स्वभाव हो दुसऱ्या थंय कसलो जाला? बरे बुदीचो, बरे देखीचो, दोळ्याळेचो, ओ राग दुस्मानकायेचो? राग दुस्मानकाय आसा थंयसर देव ना, थंयसर देंवचार आसा. विचारुया आमकां बाबा भणीनो, हे जेजूच्या जल्माचे परबे सुम्यार आमी एका मनशाक तरी बक्षिला जाल्यार, ना जाल्यार ही ती घडी बक्षिपाची, सुम्याची शांती आपणावपाची. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, पेल्याच्या हुस्क्यान वाडुया. देव आमकां बरेंपण दिवंक आपल्याकूच रितो करता. आपल्याचें आसलें तें सगलें दिता. एकलोच पूत आसलो ताकाच आमचे खातीर दिता. हांवें दुसऱ्या खातीर कितें दिलां, वो दुसऱ्या पासत कितें केलां? एक बरोवपी बरोवन सांगता बाबा भणीनो, देव म्हणटा आपल्या पुता बाराबर आपलें काळीज आमकां दिता. देव आपल्या पुता बाराबर आपलें काळीज आमकां दिता. आनी काळीज बाबा भणीनो मोगान भरलेलें, बोक्षण्यान भरलेलें, पेल्याच्या हुस्क्यान वाडलेलें काळीज. आज आमी पेल्याच्या हुस्क्यान वाडोवंक प्रयत्न करुया. थोडे दीस फाटीं हांव मडगांव गेल्लो आनी थंयसर बाबा भणीनो पोस्ट ऑफिसांत एक मनीस इतलींशीं मास्कां आपल्या हातान शिंवलेलीं, मास्कां आपल्या हातान शिंवलेलीं पोस्ट करून घेवन आयिल्लो आपल्या घरा, गोंया भायर गांव ताचो. आनी तेन्ना हांवें विचारलें, ही कित्याक धाडटा तुवें? तो म्हणूंक लागलो, म्हज्या गांवचो लोक सारको गरीब, ताचे लागीं मास्कां नात. म्हाका देवान थोडी तरी जोड दिल्या आनी तांतले थोडे पयशे हांवें घालून म्हजे घरकान्नीन आनी हांवें ही मास्कां शिंवल्यांत आनी तींच आमी आतां ताका धाडटात. कांय बरो हुस्को ह्या मनशाचो. आपलो लोक आसा आपल्या गांवगारा, थंयसर हांगा तरतावन आपलें कितेंय तरी तो धाडटा. बाबा भणीनो, विचारुया, आमी असल्या हुस्क्यान भरल्या काय? एक सोंपी वस्त आसा आमी मास्क घालून भोंवपाची. सोमेस्तांच्या बरेपणा खातीर आमी घालता, विचारात. आनी घातलें जाल्यार नाका सोकला दवरता. बाबा भणीनो, पेल्याचें बरें चिंतुया आनी देव आमकां बरेंपण दितलो. आमी मास्क घालुया पेल्याक बरेंपण मेळूंक, पेलो सांबाळूंक. आनी कोणूय तर घालिनासतना आसा जाल्यार ताका सांगुया. 2-3 जाणवायची
उतरां ते सांगतले आमकां तांचेर विसर घालुया पूण जाता तें बरें करूंक वावरुया. देव आमकां बरें करूंक, आमकां मोग दिवंक, आमकां बोगसूंक, आमकां समजूंक, आमकां शांती हाडूंक आनी आमकां बापाचे बेगीन घालूंक आपल्या पुताक दिता. असतो मोग म्हाका आनी तुमकां मागुया, असतो हुस्को म्हाका आनी तुमकां मागुया. हेच तें बोगसोणें आमी एकामेकाक दिवन ही नातालांची परब आमी खुशालकायेन सारूंक वावरुया. तेन्ना आमच्यांनी म्हणूंक जातलें हॅप्पी क्रिसमस, मॅरी क्रिसमस, जॉयफूल क्रिसमस, ग्रेस फिल्ड क्रिसमस. आनी एकामेकाक आमी भाव भयणां कशीं लेखूंक पावतले. आमेन. उबे रावया. सतमंता देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस मेळकाल ताणें खोस सोंसले, ता कुर्सार चडलो, तो मेलो ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची म्हूण सुरी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी हे वेळार बाबार्थान बरोवन आमी करुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्पांनी यादनिकांनी मतवशांनी आपल्या हातांत आसले पोरजेक मोगाच्या भावनांनी भरून देवाच्या उतराचो बरो चोरव दिवंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान पोरजेचें आयकून घेवंक तांच्या हाल पोदऱ्यांचेर नदर घालूंक आनी तांच्या बऱ्याक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. जेजूच्या जल्माचे परबे सुमयार आमी आमच्या कुटुंबांत मोग, बोगसण, एकवट, शांती आनी सगळ्या वांगड्यां मदें हुस्को वाडोवंक आनी जे वांगडी परदेसांत व तारवार आसात तांकां आनी आमकां सगल्यांक राखान सांबाळ म्हणून बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमचे फिरगोजेचेर, आमच्या फिरगोजेंतल्या सगळ्या संस्थांचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर, आवय बापायचेर, दुसऱ्या वडिलांचेर आनी आमच्या पिढीवंतांचेर आशिर्वाद आनी भलायकेचें देणें वतय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. स्वर्गीच्या बापा, आमची मागणी आयक आनी आमी मागलां तें आमकां दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोशे हात घे, मोशे पाय घे, स्वीकार कर आता गोशे. तुझो महिमा परगट करून, शुक्रवार सगळ्यांक दिवं. तुझो महिमा परगट करून,
म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमच्या मनशा सैम तुका एकवटलें आनी अजाप वोंद गूट समोरवंक ही बेटोवनी हे प्रकाश भरीत राती आमी तुका करता. तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताचे सारकी कर म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळयां सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो नोंद सोबत मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolgarazo सर्वेस्पर तू. Povit, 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 Dolgarazo सर्वेस्पर तू. Surgani संसार भोवल्या तुज्या वैभवान उत्सुकी तुका जोय जोय. उत्सुकी सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सुकी तुका जोय जोय. उत्सुकी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
उबी रावुया गावून भावार्थाचो गोठ पोरगोटुया. Gesù meno, Gesù ci pozzana, Gesù no viene tolo. Gesù meno, Gesù ci pozzana, Gesù no viene tolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडेन रगो सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळेवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. व्हडा भावार्थान आनी आपुरबायेन सुम्याचे मागणें बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. जेजूच्या आमच्या मोगाल बापा, व्हडे कुशालकायेन आमी दिनवाशी काळजान आमच्या सरवणाच्या जल्माची समारंभांत आमी वांटो घेतला. ह्या संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां कोरताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें मोगाचें जिवीत आमचें कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसूया. बाबा भणीनो, हो सेवक घेता आनी तुमकां सगल्यांक आमी आमच्या सिस्टरीच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान देवाचे कृपेन बोलोली कुशाल भलायकेची जेजूच्या जल्माची परब हांव येता. बाळक जेजून तुमचेर आनी आमचे फिरगोजेचेर आशिर्वाद घालूंक आमची मागणी. तशेंच आमी किरीत भाशेन दिन वाचता ही मिसाची मांडावळ केल्या आज ते समुदायांक तांणी सगळो तकोस घेवन ही मांडावळ बरी भाशेन केल्या. तांकां दिन वाचतना आमी आज हे आमची मीस रिकॉर्डिंग करतात दर सोनवाराक आनी आयज गायन केलां आनी सदांच ती कोत्तात. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी किरीत भाशेन जोकी जो आमकां खूब आदाराचो जाता ताका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सिस्टरींकूय आमी काळजांतान दिन वाचता. आनी तुमकांय सगल्यांक देव बरें करूं आनी गॉड ब्लेस यू. उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. बाबा भणीनो, आतां आमी पवित्र कोमन्या वांटल्या. आमी तुमकां खबर आसा आमी कोमन्या हाताचेर घेता. दावातूच उजवात सकलाक फुडें काडचो यादनीक हो सिस्टरी क्रिस्ताची कूड म्हणटा तेन्ना. आनीक आमेन म्हणून जबाब दिवचो. दुसरो जागो आसा थंय सोरवेचें आनी पवित्र कोमन्याव तोंडांत घालचो. हाताचेर पिठो पडला जाल्यार तोय घालचो आनी मागीर थोडे भायर वचून मागणें करचें ओगेपणान आनीक मागीर घरा येवचें. एक सांगणी आसा बाबा भणीनो, कोवीड केसीस वाडलेल्यो आसात देखून थाळणी पयस करची, एकामेकाक वेंग मारून विश करूंक, थाळणी पयस करची हात देखून दिवन विश करूंक, उतरांनी विश करात पयस सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मागता. हे भाशेन तुमी करूंक. आमी व्हडी प्रमाणे भितर तशें भायर आमी कोमन्या वांटल्या वॉलंटियर्सांनी आमकां आदार करचो. कोमन्याव बरे भाशेन वांटूंक. जीं वयर आसात तांणी हे वाटेन वळ काबार जाता म्हणसर निमणी वळ देंवन येवचें आनी कोमन्याव घेवचो. देव बरें करूं.